पुलिशेच्यो ज्यो गाडयो ज्यो अटॅच करून हाडलेल्यो आसा, मागीर एक्सिडेंटल आसत, मागीर ही पुलिशेची जी ब्रेकडावन जी आसा बस आसत, ह्यो सगळ्यो तशाक तश्यो हांगासर बेशिस्तपणान पार्किंग केल्ल्यो आसा. फोंड्या पुलीस स्टेशना सायडीन आशिल्ल्या जाग्यार जायत्यो सोडून दिल्ल्यो गाडयो तशेंच अपघात जाल्ल्यो गाडयो अश्योच पडून आसात. ही जागा नगरपालिकेची आसून हांगा पे पार्किंग करतले असो विचार नगरपालिकेन फुडें केल्लो. मात आजून मेरेन हें काम कित्याक जाल्लें ना असो प्रश्न चेअरपर्सनाक विचारल्यार ते म्हणटात ह्या संबंधान आमकां कालूच नोटिफिकेशन आयिल्लें आसा आनी ही जागा क्लियर करून रोखडेच पे पार्किंग करपाचें काम सुरू जातलें. त्याच प्रमाण बिन मालकाच्या आशिल्ल्या गाडयांचोय आमी बंदोबस्त करतले म्हण चेअरपर्सन सांगतात. त्या भायर येत्या डिसेंबर मेरेन हे पे पार्किंग तयार जातले अशेंय तांणी कळीत केलां. पोंडा जे पुलीस स्टेशन आसा त्या पुलीस स्टेशनाच्या सायडीन आनी फाटल्यान आमी पळयता ती पार्किंग कोणाची, तर ही पार्किंग जावन आसा म्युन्सिपालिटीची. आनी म्युन्सिपालिटीन कितलोसोच तेंप जालो म्युन्सिपालिटी आश्वासनां दीत आसा ते म्हटल्यार की हांगा पे पार्किंग करता म्हणून हांगासर एक बिल्डींग आशिल्ली, ती बिल्डींग सुद्दां मोडली आनी हांगासर पार्किंग करपा खातीर जागो नितळ केलो. पुणून हांगासर आमी पळोवपाक शकता की जे आमी विज्युअल दाखयता तितून आमी पळोवपाक शकता ते म्हटल्यार पुलिशेच्यो ज्यो गाडयो ज्यो अटॅच करून हाडलेल्यो आसा, मागीर एक्सिडेंटल आसत, मागीर ही पुलिशेची जी ब्रेकडावन जी आसा बस आसत, ह्यो सगळ्यो तशाक तश्यो हांगासर बेशिस्तपणान पार्किंग केल्ल्यो आसा. सो खंय तरी म्युन्सिपालिटीन हेचेर लक्ष घालून एक जी पार्किंग वेवस्था जी आसा ही खंय तरी जाग्यार घालची अशी स्थानीक लोकांची म्हणणें आसा. आतां जेन्ना आमी फोंडेचे चेअरपर्सन आनंद नायक हाका जेन्ना गाठलो तेन्ना ताणें सांगलें की हें काम जें आसा हें कालूच खंय तरी आमकां एप्रुवल येयल्लें आसा, ह्या थंय 2 म्हयन्या भितर हे पार्किंग वेवस्था जी आसा ही सारकी आमी जाग्यार घालतले. तशेंच पुलीस स्टेशनाच्या फुडल्यान एक कोर्ट आसा, बॅडमिंटन कोर्ट. हो जर कोर्ट थंयच्यान जर काडलो आसत जाल्यार पुलिशेक जी आसा खंय तरी थंय पार्किंग करपा खातीर पुलिशेक आपली वेवस्था करपा खातीर आपल्यो गाडयो पार्किंग करपाक जागो मेकळो जातलो. कारण त्या थंय कोर्टाचेर कोणूच खेळना. आमची पुलीस स्टेशना सायडीची जी जमीन आसा ती म्युन्सिपालिटीची आनी आमी तुमकां खबर आसा की पे पार्किंग हें अत्यंत गरजेचें आसा फोंड्यान तरी. बरोबर. कित्याक अशें परिस्थिती तुमी पळयल्या की गाडी खंयच्या खंय तुमीच आतां सांगता पळय खंयी पार्किंग करता म्हणून अशें. सो ताका लागून आमकां कलेक्टरा कडल्यान कालूच नोटिफिकेशन आयलां, कालूच पावलां पळय नोटिफिकेशन. आनी आमी आज तें PWD आमी आज लेटर करतले, म्युन्सिपालिटी लेटर करतले तांकां की जाता तितलो. आनी आमचो एग्रीकल्चर बाब रवी नायक सर एग्रीकल्चर मिनिस्टर हांचे मार्फत हो फुडलो प्रोसेस जो आसा तो रोखडोच आमी करून घेतले. कित्याक नोटिफिकेशन आयल्या नंतर जे उपरांत मागीर PWD टेंडर करतले आनी टेंडर जाल्या उपरांत मागीर तूं खबर आहा न्ही सगळें सुरळीत जातलें. कोणी जर टेंडर कोणी घेतलो जशें पणजी मडगांव बाकी कडेन अशें पे पार्किंग कशें आसा तशें फोंड्या ही बरी सुसज्जता म्हणटा तशी येतली आनी सगळ्याक जे लोकांक डिस्टर्ब जावपा जायना, लोकांक सगळ्यांक बरी अशी हें मेळची. सो मेन म्हटल्यार थंय अशी गजाल घडटा की इवन पुलिसांनी अटॅच केल्ल्यो गाडयो जावं एक्सिडेंटल गाडयो मेळटा तश्यो थंय उडयल्ल्यो आसात. म्हणजे कसल्याच तरेची शिस्त अशी पळोवपाक थंय मेळना. सो ह्या विशयी तुमी कितें पुलिशेक बी कितें कळयतलें? व्हेकल आसा फाटल्या वेळार सुद्दां आमी त्यो एकदां ड्रायव्ह करून त्यो काडलेल्यो. सो तशेंच परत आमी पुलीस काल सुद्दां हांगा म्युन्सिपालिटी काल ऑफिशियल तेंचे ट्राफिकाचे आयिल्ले. ताणें सांगलें की आयज फाल्यां कळ्ळें न्ही आमी 2 दिसां भितर ज्यो बाकीच्यो व्हेकल्स आमी तांकां लिस्ट पळय दिलें न्ही त्या व्हेकलां ते काडचे म्हणून ते 2 दिसां ते काडटले अशें ते सांगून गेले. हांगा काल म्युन्सिपालिटी आयिल्ले ते. ओके. त्यो पुलिशेच्यो गाडयो आसा त्यो म्हणटा हांव, कारण त्यो गाडयो खंय तरी विल्लेवाट लावपाक जाय जाल्यार एक तर त्यो कितें तरी दुसरे कडेन व्हरून दवरपाक जाय अशें दिसान तुमकां दिसता. तेजेर आमचो विचार जाल्लो आसा. आमी पळयता की आमची म्युन्सिपालिटीची जी जागा आसा पळय इवन हांगा सुद्दां आसा आमची बडबगार जागा आसा जावं लागीं खंय तरी आसा जाल्यार त्योय आमी प्रयत्न करतले की त्यो ज्यो व्हेकल आहा न्ही खंय तरी व्हरून दवरपाक आमचो प्रयत्न आसता. अदमास पार्किंगाची पे पार्किंग वेवस्था कितले दीस लागतले अदमास? ना आतां झडून आयल्या नंतर आपण टेंडर तेजेर जातलें म्हणजे प्रोसेस फास्ट जातलो तो कळ्ळें न्ही. आनी म्हाका दिसता डिसेंबर फर्स्ट वीक म्हळ्यार जावपा जाय. ओके. डिसेंबर तरी सुरू जावपा जाय.